हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर काल मोविन बाबान स्टेटमेंट केलें. ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनोन स्टेटमेंट केलें की सगळीं जी मेन जंक्शनां आहा थंयसर आमी AI कॅमेराज घालतले म्हणून. मोविन बाब आतां हेच्या पयलीं जे कॅमेराज घातलेले न्हू आनी कोटी कोटी मोडले ह्या कॅमेराजांचेर. म्हाका सांग, ते पयशे कितें जाले? आनी ते कॅमेरा इतले चीप क्वॉलिटीचे तशे जाल्यार कित्याक घातले तुमी एवरी इयर तुमी आतां कॅमेरांचे खबरी सांगता. आतां मेर्शे जंक्शना कडेन कॅमेरा घातलेले तुमी आनी कितल्याशा लोकांक लाखांनी ताळाव मारले. कितें आतां मागीर आयकूंक येलें की ते कॅमेरा सारके नासले म्हणून. आतां खरी खबर काय खोटी खबर ती आमकां खबर ना. कित्याक काडले कित्याक ते आमकां खबर ना. जाल्यार सारके जर नासलेले न्हू जाल्यार कोणाक जे ताळाव मारले ते ताळाव फेक जाले न्हू. तशें जाल्यार ते लोकांक ते पयशे परत मेळपाक जाय. जितक्या लोकांनी मेर्शे जंक्शनाचेर ताळाव घेतल्यात न्हू, कितें जर सपोज ते कॅमेरा सारके नासलेले, स्टेटमेंट आयका म्हजें, जर सपोज ते कॅमेरा सारके नासलेले कितें जाल्यार त्या लोकांक ते पयशे तेंचे रिटर्न मेळपाक जाय. सरकार बेश्टे आमच्या बोल्सांतले पयशे काडपाक शकना. आनी जर ते सारके आसलेले जाल्यार ते कॅमेरा काडले कित्याक? आतां थंय प्रॉब्लेम जाता. ट्राफीक कन्फ्युजन जाता थंयसर. कितें खंयची गाडी फुडें वयता आनी खंयची गाडी तुका आडवी येता तीच कळना थंयसर. सो हे कोणा खातीर जाता? तुमच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर जाता न्हू. आनी आतां तूं परत स्टेटमेंट करता की AI कॅमेराज घालतले म्हणून. आतां हे कॅमेराज घालपाक कोटी कोटी जे मोडटात न्हू, कितें रे ते पयशे कोणाचे? ते सामान्य जनतेचे पयशे, जे सामान्य जनता टॅक्स भरता. आतां हे आमी तुमकां विचारीत जाल्यार आमी वायट, मागीर तुमी एक्टिविस्ट वायट म्हणटा. कितें सांग, लोक काय विचारिना. लोक तुमकां आतां भियोन आसा. कोणाची कामां जावपाची आहा, कोणाक बिझनस मेळपाचो आहा, कोणाची बाकीची आनी कसली मॅटर आहा म्हणून लोक भियोन आसा. आतां आमचें कशें आहा, आमी भायरूच सरले वयर वचपाक म्हणून आमी उलयता. कितें रे, आनी आमी उलयतकूच तुमकां दुखता मागीर. आतां म्हाका एक सांग, कॅमेराज घालच्या पेक्षा पयलीं रस्ते सारके करपाची गरज ना? रस्ते सारके करपाक जाय न्हू. अरे आयज रस्त्या खातीर जो सकाळचो कामाक वचपी मनीस आसता तो त्रास काडटा, सांजचो कामाकसून येवपी मनीस आसता तो त्रास काडटा. आयज रस्त्यांक वणक्यांक खातीर आयज दाबोले पळय कशी परिस्थिती जाल्या, परवरी पळय परिस्थिती कशी जाल्या. ती वयता थंय म्हापशा जाल्यार विचारूच नाका. कितें आख्ख्या गोंयान 40च्या 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन रस्ते बरे ना. दॅट मिन्स हे सरकारान कितें केलें? सरकारान फक्त गाडयांचो टॅक्स घेतलो आनी पयशे आपूण आपल्या बोल्सान घातले. रस्त्यां खातीर कांयच करूंक ना. तुमी जेट पॅचर म्हणून कितें आयटम हाडलो, तो आयटम सुद्दां तुमचो खंय दिसना मरे हालीं. कितले जेट पॅचरान वणके भरले. आयज जे वणके पडले आख्ख्या गोंयभर न्हू, ते जेट पॅचर भरपाक शकता वणके इतके एक जेट पॅचर? कितें रे, अरे वयता थंयसर तुमी मरे नावाडकेपणां केल्या, वयता थंयसर. कितें आनी आयज तुमी नये नये एडवान्स टॅक्नॉलॉजी जे हाडटात न्हू, पयलीं ग्रावंड लेवला वयले विचार करा रे. पयलीं आमकां रस्ते बरे दिया, मागीर आमकां ताळाव बरे दिया. पयलीं आमकां रस्ते बरे दिया, मागीर आमकां ताळाव बरे दिया. ताळाव दिया नाका म्हणिना. कितें रे, ताळाव दिवप हो सरकाराचो हक्क. आमी जर चूक केली न्हू, हेणी जे 2 व्हिलर रायडर आहात, 4 व्हिलर जे आहात न्हू, जे गाडये रस्त्यार चलता, ते चूक केले तुमी ताळाव दिवकूच जावो. पूण तुमचे रस्ते पयलीं सारके जाय. ते रस्ते सारके करा आनी मागीर कॅमेरांचे खबरी सांगा. बेश्टे मरे पयशे आसात म्हणून उडो नाका. आनी म्हाका जाल्यार दिसना तुमचे कडेन पयशे आसा कहे. कित्याक ऑलरेडी सरकार कितलेशे 1000 कोटी रीण आहा. कितें रे, आनी तितून तुमी रीण काडून जे सण करतात न्हू, कितें म्हाका जाल्यार ते योग्य दिसना. तुमी कॅमेरा जे पयलीं घातलेले न्हू, तेच कॅमेरांचेर थोडे दीस काडूंक जाय आसलेले. आयज तुमी एडवान्स टॅक्नॉलॉजी यूज करूंक सोदता. कितें रे, पूण रस्त्यांची सत्य परिस्थिती पळयत जाल्यार पाड. म्हणल्यार रस्ते आमी भोगपाचे, कितें रे, आनी पयशे तुमी खावपाचे आमकां ताळाव मारून. हें चुकीचें. पयलीं रस्ते सारके कर आनी मागीर ताळाव मार. ओके, देव बरें करूं.